कोयरच्यान सेकेंड कॅम्पेन सेकेंड फेज ऑफ कॅम्पेन आमची चालू झालेली आहे. कोयर माशेलान आसले एज अ फ्लिटने आहात आणि लोकांचा चढ बरो हांगा प्रतिसाद मेळटा. लोक उत्साही आहात कित्याक मेच्या 7 तारीख जे लोकसभा निवडणूक आहे ह्या फावटी खंय तरी बदल घडयतले आणि बदल घडोवपाक जाय असे लोकांक दिसता. कित्याक कितलीशी वर्सां झाली हांगा जो कॅन्डिडेट जो निवडून येता 25 वर्सां झाली श्रीपाद नायक हेने कांयच करूंक ना आनी हे पेडण्या एवरी टायम तो आतां मिटिंगेक येता तेन्ना लोकांनी दाखोवन दिल्या की 25 वर्सां कशी वाया घालेली वेस्ट घालेली. तर आयज आमी जेन्ना आतां भोंवताले लोकांचे लोक उत्साही आहा वोटींग करपाक आनी लोक विटलेले आहा बीजेपीक आनी काँग्रेसीक. आनी नॉर्थ गोवान तर तुमी पळयला जे रितीचे कॅन्डिडेट जे दवरला म्हणजे जेंच्यांनी आतां रेस्ट घेवपाचो टायम आसा आनी युवा पिढे कडेन नेतृत्व दिवपाचो जो टायम आसा हे खुर्च्यांची तेंकां लालसा इतली जाल्ली आशा जाल्ली आहा की ती खुर्ची सोडपाक ते रेडी ना. इतले आतां जाणटेपण जाले तरी ते सोडपाक रेडी ना आनी ते एवरी टायम म्हाजे लास्ट टायम तुजे लास्ट टायम हे लास्ट टायम करून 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 आतां 25 वर्सां काडली आनी थोडे आतां जिते जाले 25 वर्सांनी जिते जाले. ही अशी परिस्थिती आयज आमच्या गोंयची जाल्ली आनी ह्या दोनूय पार्टींची जाल्लेली आहा ज्यांच्या कडेन आपले कॅडरांतले नेतृत्व ना. आयज जर आमी बीजेपी सुद्दां जर पळयत साऊथ गोवा जाल्यार बीजेपीन आयज कॅन्डिडेट दिला ती पल्लवी डॅम्पोजी केन्नाच बीजेपी खातीर काम करूंक ना. म्हणजे काम करणारे कार्यकर्ते घाम गळणारे कार्यकर्त्यांक थंयच दवरला लिडरांक थंय दवरले आनी एक कॅन्डिडेट इम्पोर्ट केलो जस्ट लोकांची जाल्ली अशी सामान्य मनशाची परिस्थिती आयज तेंच्यांनी केल्लेली आहा. आनी दुसरे सायडीन काँग्रेसीनूय कॅन्डिडेट दिला जो 2 वर्सां पयलीं काँग्रेसीन भितर येयला तेतूनय जे काँग्रेसचे इतली वर्सां काम करणारे जे कार्यकर्ते आसले जे लिडर आसले तेंकां सायडीक दवरून ही सगळी सेटिंगां ही फिक्सींग बीजेपी वांगडा जाल्ली आहा. हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज जे आसा आमी जाणा पेडण्यान आमी भोंवतात पेडण्याचे आमचे ऑलमोस्ट डोर टू डोर कंप्लीट जाल्या. फक्त 2 गांव उरलेले आसा तोरशां आनी कुगव्या हे दोनूच गांवांचे आमचे डोर टू डोर उरलेली आहा ती ह्या वीक हे वीक म्हटल्यार आमचे चड करून ते कंप्लीट जातले. आमी जेन्ना पेडण्या आतां पळयतात लोकांचे जे हाल जाल्लेले आसा स्पेशली आमचे मोपा एअरपोर्टाक लागून जे जमनी लोकांचे गेल्या जमनीक लागून लोकांचे अजून मेरेन पयशे मेळले ना फॅमिली भितर झगड्यो जाले लोक बेघर जाले लोक लँडलेस जाले लोक जॉबलेस जाले. आयज मोपा एअरपोर्टार पळयत जाल्यार सगळे महाराष्ट्रा कर्नाटका सगळे थंयच्यान गाडयो वयतात आनी आमचे गोंयकार थंय बेकार आसात. आयुष हॉस्पिटल जाले ज्या जाग्याचेर 80% नोकऱ्यो दितले म्हणून सांगलेले ते आयुष हॉस्पिटलांत कांय ना. जागे पेडणेकरांचे घेतले आश्वासनां पेडणेकरांक दिली सपनां पेडणेकरांक दाखयली पूण पेडणेकरांक आयज सादे नोकऱ्यो सोड पेडणेकरांक उदक सुद्दां ना ही परिस्थिती हांगा जाल्लेली आसा. आनी हांगल्लो MLA मौनी बाबा आसा आनी हांगल्लो जो खासदार आसा तो तर 25 वर्सां जाले तेणी तोंडाचेर जी टेप मारल्या ती अजून टेप उगडना. ही परिस्थिती आयज पेडण्याय जाल्लेली आसा. टॅक्सीकारांचो विषय तसोच काल सुद्दां प्रोटेस्ट जालो लोकांच्या घराघरांत टॅक्सी घेवपाक लायले आनी आयज त्या टॅक्सींक भाडे मेळना आयज त्या टॅक्सींक रेट मेळना. गोवा मायल्स हाडल्यान गोवा मायल्स हाफ रेटीन अर्द्या रेटीन थंय भाडी मारता आनी सगळे मार्केट कॅप्चर करूंक सोदता आनी आमच्या गोंयच्या टॅक्सीकारांक रस्त्याचेर उडोवपाक सोदता. हे सगळे जे आयज जाल्ले आहा आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जे मोस्ट इम्पॉर्टंट पेडणेकरांक जो भंय आसा तो म्हटले लँड कन्वर्जन आनी लँड डिलींग. पेडणे मोपा एअरपोर्ट येयल्ल्या कारणान पेडण्याचे सगळे जागे आयज भायले दिल्लीकार घेत आसा. भायले भायल्यान हॉटेलियर येतात बिल्डर येतात आनी पेडण्याचे डोंगर शेतां सगळे घेत आसा आनी हो बीजेपीचो सरकार जो लोकां कडेन आयज मतां मागपाक भीक मागपाक वयता पेडणेकरांक लुटून आयज तेच जागे कन्वर्ट करपाक विश्वजीत राणे हो CM प्रमोद सावंत बसलेलो हांगलो MLA बसलेलो हांगा फक्त ते जागे कन्वर्ट करतात जागे कन्वर्ट करून ते पयशे करतात आनी पेडणेकरांक फुडल्या पेडणेकरांची आमची जी पिढी आसा तेंकां ते भिकेक लायता तेंकां ते बेघर करपाचो प्लॅनिंग हेंच्यांनी केल्लो आसा. लोकांनी विचार करपाक जाय ह्या पेडणेकरांक मत मारता ह्या बीजेपीक मत मारताना आमी बाबा आमच्या फ्युचराक लागून मत मारता काय कितें मारता. लोकांनी हे लक्षांत दवरपाक जाय की जे जमनीचे कायदे आसा जमीन प्रोटेक्ट करपाक जाय आमच्या फुडल्या पिढयेक लागून आमचे गांव राखपाक जाय हे सगळे सरकाराच्या हातीन आनी सरकार ते करिना.
कमळ फुलय कमळ फुलय करून आयज कमळ कुसलें, कमळ गळें, लोक काबार जाले, पेडणेकार भिकेक पावले अक्षरशा. कित्याक आमी गांवांत भोंवता तेन्ना आमकां कळटा जाग्याचे पयशे ना, नोकरी ना, धंदो ना, कांयच ना. सो हेच्या विरुद्ध आमचो आवाज जो आसा तो आमी बिकॉज सेंट्रलाचे प्रोजेक्ट आसा हेच्या अगेन्स्ट आमी आवाज काडटले. जेन्ना आमी पार्लमेंटान पावतले तेन्ना आमच्या पेडणेकारांचो हक्क, आमच्या गोंयकारांचो हक्क, जो तो मोपा एअरपोर्ट जावं नाल्या आयुष हॉस्पिटल जावं नाल्या बाकी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे जॉब जावं नाल्या आमचो जमनीचो विषय जावं, ह्या सगळ्याचेर आमी आवाज काडटले. आनी आमच्या पेडणेकारांक हक्क आमी दितले. कित्याक आमकां कळटा दुख्ख जेन्ना आमी भोंवतात लोकांच्या दाराचेर, लोक रडटा अक्षरशा. 70,000, 80,000, 1,00,000 स्क्वेअर मिटर लोकांचो जागो गेला, पूण एक रुपया अजून ह्या सरकारान तेंकां दिवंक ना. विकासाचे गजाली करता. आयज जर आमी मोपा हांगा वारखंड वचात, वारखंडच्यान जेन्ना आमी सकयल वयतात गांवांत वयतात, त्या गांवाची जर परिस्थिती पळयत, तेंकां रोड सारको ना, रोड एक्सेस ना. चादरीन घालून तेंकां जर जाणटी बिणटी कोण जर पडली, सीख पडली, चादरीन घालून 6-6 जाणांक उखलून तेंकां वयर हाडची पडटा, ही परिस्थिती आसा. मोबायल नेटवर्क ना, उदक ना. आनी हे डॅव्हलॉपमेंटाचे गजाली करता. हे 500 मिटर आहा फ्रॉम मोपा एअरपोर्ट. मोपा एअरपोर्टार सगळे तुमचे डॅव्हलॉपमेंट तुमी दाखयतात, पूण सकयल जो गांव आसा तो तसोच आसा. मोपा आयज हांगा मोपा गांवान आयज कितले कडेन उदक ना. आयज कितलेशे वाडे आसा जेंकां अजून उदकाची पायपलायन पावयल्ली आहे सरकारान ना. हेच्याय पयलीं आमी गेल्ले आसा, आमी तोरशा गेला, आमी मोपा गेला, उगव्या गेला, आनी लोकांक दाखयला की कशें उदक ना. ही कडेन मेळ्ळें लोकांक. आयज हांगा बीजेपी फक्त फसवणूक करता, पिळवणूक करता. हेच्या अगेन्स्ट रेव्होल्युशनरी गोवन्स आवाज काडटली. गोंयान आमचो विरेश, आमचो आमदार विरेश बोरकर काडितूच आसा, पूण पार्लमेंटान वचोनूय आमच्या लोकांक लागून झगडपाक लागून आमी इलेक्शन कंटेस्ट करतात. आता लास्ट टायम आमी जेन्ना बसपाचे आसले तेन्ना ते पोस्टपोन जाले, आनी आतां जेन्ना आमी परमिशनांक एप्लाय केले, आतां आमचे दोन मिटिंगेक आनी एका परमिशनांक एप्लाय केले, आमची परमिशन अजून होल्डिंगेचेर आसा. आमच्या रॅलीचे पासून अजून परमिशन आमकां मेळले ना, आमकां मिटिंगेचे सुद्दां अजून परमिशन मेळले ना. आतां हे बीजेपी कित्याक करता आनी कित्याक ना ते आमकां खबर ना. इवन डोर टू डोर सुद्दां आमी करता जाल्यार आमची डोर टू डोर हाडयली, आमची पॅम्पलेटां तेंच्यांनी घेवन गेले आनी आमचेर FIR लॉज केली, जेका डोर टू डोर करपाक हरशी परमिशन लागत ना. म्हणजे हे बीजेपी आयज आरजी कितली भियाल्ली आसा की अजून आमचे रॅलीचे परमिशन दिना, आमकां तेंच्या दारार बसपाचे मिटिंगेचे परमिशन दिना, ना आमकां आनी कसले परमिशन दिना. बट आमी आतां रावला. आयज आमची परत आरओ कडेन मिटींग आसा. आमचो अजय खोलकर आरओ कडेन आयज वयतलो. आतां सकाळी तेंची मिटींग आसा. हे मिटींग जाल्या उपरांत आमकां कळटलें की आमकां परमिशनां मेळटली ना, डिले जाता, कित्याक जाता की तेंकां खबर आसा. फक्त आतां 25 दीस उरला. हे दोन एक दीस जर डिले करीत जाल्यार आमची कॅम्पेन तितली स्लो जातली. हे बीजेपीन हे चिंतलेलें आहा, पूण आमच्या सायडीन आमी जाता ते तशें आमी कॅम्पेन करीत आहा आनी करीत रावतले. अशें आसतना तुमचेर आरोप जाता बीजेपीचे बी टीम म्हणटात, आरोप जाता. हे आरोप कोण लायता? काँग्रेसूच लायता, ज्यांच्यांनी आपले आमदार होलसेल तेंच्यांनी बीजेपी कितली वर्सां विकलेले आसा. ह्याय फावटी 25 वर्सां पयलीं रावल्लो डिफीट जाल्लो मनशाक तेंच्यांनी हाडला आनी हांगा आतां परतो दवरला. जो बीजेपीच्या ऑफिसान वचून सत्यनारायण पुजा करता आनी प्रसाद खाता. ज्या मनशाची 25 वर्सां गोंया खातीर कसलेंच कॉन्ट्रिब्युशन ना. आयज पेडण्यान येदे व्हडले विशय चलता, टॅक्सीचो विशय चलता, मोपा एअरपोर्टाचो विशय चलता, उदकाचो विशय चलता, जाल्यार काँग्रेसचो कँडिडेट खंय आसा? बीजेपीचो तर ना, तो तर तेतो केन्ना दिसात ना, पूण जो काँग्रेसचो दवरला तो तरी खंय आसता? म्हणजे हे इतलेंच कळटा की हांगा हांकां मतां फोडपाक दवरलेले आसा, आरजीची वेव जाल्लेली आसा. आनी ह्या फावटी लोकांकूय कळटलें की वोट स्प्लिटर कोण आनी बीजेपीची बी टीम कोण ती. काँग्रेस ह्या फावटी वोट स्प्लिटर म्हणून जातली. वोट स्प्लिट म्हणजे आमकां फरक पडना, कित्याक आमकां आमच्या स्वबळाचेर जिखपाची आमकां खात्री आहा. पूण काँग्रेसीची लायकी कितें आहा पळय, ही लोक ह्या फावटी तेंकां दाखयतले. कित्याक इलेक्शना पयलीं तुमी न्हिदलेले आसता, इलेक्शनाचो 1 महिनो जाले जेन्ना आसता पळय तेन्ना तुमी जागे जाता आनी गोंय राखतले म्हणून सांगता. आयज हांव चॅलेंज करता पेडण्याच्या कँडिडेटाक, चॅलेंज करता पेडण्याच्या ब्लॉक कमिटीक, चॅलेंज करता की तेंच्यांनी आपले पेडण्याचे बुथाचेर आणलेले मनीस दाखोवचे, पेडण्याचे तेंचे काँग्रेसचे कार्यकर्ते दाखोवपाचे. एकटो सुद्दां कार्यकर्तो केन्ना नासता, थंय आवाज करिना, जाल्यार हे आयज कितें म्हणून फुडें हे व्हरतले, पार्टी व्हरतले. सो हेच्या हेका लागून आमकां खात्री आसा की वोट स्प्लिटर ना, जाल्यार जो बीजेपी बी टीम आहा पळय ती काँग्रेसूच आसा. आनी ह्याय फावटी ती काँग्रेस ठरतली, कित्याक इतले लेट कँडिडेट डिक्लेअर करप. जर रमाकांत खलपाचेर तेंकां इतलोच तेंकां खात्री आसली की हो बरो कँडिडेट म्हणून, जाल्यार ते 25 वर्सां 1999 नंतर तेका टिकेट कित्याक दिवंक ना? बरें ते सोड. आतां जर तुमकां दिसलो की तेच्यान भितर कितें तरी जालें म्हणून, तो बरो उमेदी जालो ना, तरणाटो जालो कसो, जाल्यार म्हाजो प्रश्न आसा की ही टिकेट हेच्या पयलीं कित्याक इतले 35 कित्याक टिकेट डिक्लेअर करूंक ना? आमी परतें सांगता, ह्या काँग्रेसीन बीजेपीचो सर्वे जाल्या उपरांत बीजेपीची ऑर्डर घेवन
कैंडिडेट दोनों डिक्लेर के आसा। ये दोनों कैंडिडेट फक्त आरजीची मतां फोडपाक म्हणून रावले, पण आमकां इतली गॅरंटी आहे की ह्या काँग्रेसच्या दोनों कैंडिडेटांक लोक मत मारपाचे ना। ह्या फावटी फायट आसा ती डायरेक्ट आरजी ओसीस फाटल्या विधानसभा निवडणुकेक न्ही तुमकां लागून आमच्या सीट गेल्या दोघांचं ह्या म्हणतात ते। आमचो आमदार जो तुमच्या फुड्यान आसा त्यांनी बीजेपीक शेणून आमी असेंब्लीन गेल्लेले आसा। ज्या जाग्यार आमी ज्या जाग्यार काँग्रेसचे अस्तित्व होता त्या जाग्याचेर आमची मतां आमकां पडलेली आसा। ज्या जाग्यार बीजेपी स्ट्रॉंग आसली त्या जाग्यार सुद्धा मतां काढलेली आसा। सो वोट स्प्लिटींग जो हे जे हे जो थियरी जे यूज करता पळय काँग्रेस, हे कितें आहे एक नेगेटिव्ह माइंडसेट घेऊन ते चलता। त्यांच्या कडे आपल्याचेर आपल्या स्वबळाचेर इलेक्शन जिंकपाचे आपल्या विजनाचेर इलेक्शन जिंकपाचे त्यांच्या कडे कापासतात ना। आयज काँग्रेस ज्यांच्या 2017 आरजी पार्टी नासली, 2017 इलेक्शनाक आमी नासली, पण तेन्नाय काँग्रेसचे एमएलए बीजेपीन गेले। आयज आरजी पार्टी झाली तेन्नाय त्यांचे एमएलए बीजेपीन गेले, त्याका आरजी जिम्मेदार हा। तुम्ही वोट मारून तुमका निवडून हाडलेले ते तुम्ही रावना, आमका तुम्ही वोट स्प्लिटर म्हणता। ह्याय फुडे तुम्ही तेच करतले। तुमचे दोनूय कॅन्डिडेट आमकां गॅरंटी आसा ते जिंकचेच ना, पण त्यांचो बीजेपीन त्यांना दवरला इतली आमकां पूर्ण खात्री आहे। विरोधक सगळे विरोधक पळय आता विरोधक आम्ही सांगतात। आता पहिली किद्या इंडिया अलायन्स जे आसा पळय ते इंडिया अलायन्साक आम्ही ऑलरेडी सांगलेले हा, ह्याच्या पहिली आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा, ते सुद्धा एक महिनो पहिली आम्ही सांगलेले आहे की आमची जर सीटां जिंकली आणि आम्ही जेव्हा जिंकतले जिंकपाची आमकां पूर्ण खात्री आहे जिंकतले त्यांना आमचा जो सपोर्ट आसा तो नॉन एनडीए अलायन्स म्हणजे बीजेपीच्या अगेन्स्ट जो अलायन्स असतो सध्या इंडिया अलायन्स हा, फुडें तो कोण असतो किती असतो आमकां खबर ना, त्या अलायन्साक आमचा सपोर्ट असतो म्हणून आम्ही क्लिअर कट सांगलेले। आम्ही त्यांना हे सांगलेले की तुम्ही तुमच्या भीतर झगडो नका, तुमची चार तोंडा चार जणांची चार कडे तोंडा असा ती तोंडा करू नका, आरजी इलेक्शन कंटेस्ट करता तुम्ही सुशेगात बसा, पण त्यांना ते करपाचे ना कित्याक त्यांना बीजेपीक जिंकोवपाक जाय। सो हे जे आसा पळय इंडिया अलायन्साचे घटकाचे आम्ही उलयता। आयज काँग्रेसचे स्वतःचे त्यांचे पदाधिकारी त्यांचे लिडर आज त्यांच्या कॅम्पेनिंगात येना। आज सार्दिनान डायरेक्ट सांगला आपण येना म्हणून, काल एल्विस गोमसान डायरेक्ट सांगला की फिक्सिंग हा, लिडर हा फिक्स्ड म्हणून डायरेक्ट सांगलेले हा। आज सुनील कवटनकर तुमकां खंय दिसना, आज विजय भिकेन सांगलेले हा आपली टिकेट दुसऱ्याक दिवन त्यांच्यानी फिक्सिंग केलेली हा बीजेपी वांगडा म्हणून। सो ह्याच्यावेल्यान जेव्हा काँग्रेसूच एकठांय ना, काँग्रेसची चार कडे चार तोंडा हा, ह्याच्या पयली गिरीश चोडणकरान सांगला की काँग्रेसची टिकेट ही बीजेपी ठरयता म्हणून, आमचे लिडर थंय हाय कमांडा कडे सेटींग करता आणि थंयच्यान टिकेटी थारयता म्हणून हे स्टेटमेंट त्यांनी केलेले। ह्याच्या वयल्यान तुम्ही विचार करपाक जाय की इंडिया अलायन्स काय आणि किती हा काय बीजेपी वांगडा अलायन्स केले अलायन्स आहे तुमकां खबर असतली। पण बरकार तुमकां किती दिसतंय कोण कसो रिस्पॉन्स आहा तुमच्या नॉर्थ गोंयात? आज आम्ही पेंड्यान असा आणि पेंड्या मार्केटान आज खूप बरो रिस्पॉन्स मेळटा आमकां। आम्ही जेन्ना जेन्ना पेंड्यान येता तेन्ना तेन्ना लोकांचो जो विचार असा आणि विचारधारा असा ती आज खंय ना खंय चेंज झाली असा। गेले ते फावट जो आमकां प्रतिसाद मेळनासलो त्याच्याकून चड आज हो प्रतिसाद मेळटा, कारण आज लोकांनी पळयल्ले आसा आज केदो व्हडलो मोपा एअरपोर्ट हांगा जालो, मोपा एअरपोर्टाची जी कामां जावं धंदे गोंयकारांक मेळपाक जाय आज थंय मेळोंक ना। कितलेशे आमी कितलेशे फावट डिबेट करता, विधानसभेनूय उलयता, विधानसभेनूय मांडले आमी हे, पण अजून पर्यंत जे कामां जावं रोजगार जो आमचो जनरेट जावपाक जाय आसलो तो अजून पर्यंत जाल्लो ना। तसोच आमचे आयुश हॉस्पिटल जे आसा, आयुश हॉस्पिटल सेंटराचे थ्रू हाडला म्हणटा, मात आयज जो एमपी आसा श्रीपाद नायक, श्रीपाद नायक अपयशी ठरलेलो आसा, फेल जाल्लो आसा, तेणें जी फोटींगपणां केल्या की आमकां जॉब जनरेट जातले, आमकां जॉब क्रिएट जातले। आयज पेडणेकरांक प्रत्येक पेडणेकरांक खबर आसा की हांगा जॉब कितले क्रिएट जाल्ले आसा, आमचे जागे गेले, कितलोसो जागो लाखांनी स्क्वेअर मिटर हे जागो हांगालो पेडणेकरांचो गेल्लो आसा, आनी कितलेशे जाणां जागो जो आसा तेंकां आजून पासून पयशे मेळोंक ना, आजून पासून तेंचे पयशे क्लियर जाल्ले ना। ही शेतकारांची जमीन आसा, हे शेतकार आपूण अशें पोट भरताले हेचे ह्या जमनी रुपांत हे आयज जो जाग्याचो जो शेय हो बीजेपी सरकारान केल्लो आसा हेका धडो शिकोवपाक प्रत्येक गोंयकार रावल्ले आसा आनी पेडणेकार तरी सामकेच रावल्ले आसा। तुमी पळयता आसतले जेन्ना जेन्ना जो श्रीपाद नायक खंय खंय वयता थंय थंय तेका कसले प्रश्न येता आनी कशे लोक उलयता हेज्या पयलू एकदां पासून म्हाका तरी दिसना अशे प्रश्न करताले, मात आतां अक्षरशा तेका एक प्रश्न करता आनी तेजे कडेन प्रश्नाची जापो आसना की आमी करतलो आमचो सरकार करतलो। पयर आनी हालींच तेणें पेडण्यान धारगळीन एकदम मिटींग घेतली आनी मिटींगेक तेका एक प्रश्न केलो की तुमी केन्ना आमकां केन्ना हे दितले, म्हणजे एक रेंवकारांचो प्रश्न आसलो की रेंवकार तुमी समज हे आसा आमी रेंवकार इतले हांगा आसा आनी तुमी भायरसून एक्सपोर्ट हाडटा रेंव हाडटा जावं आमकां कित्याक आजून पर्यंत तुमी धंदो दिना। सो हितून आयज कळोन येता की प्रत्येक गोंयकार धंदेकार जावं आमचे जे सामान्य गोंयकार जे शिकलेले आसा तरणाटे आसा हे आयज बेजार आसा बेकार आसा आनी तेकाच लागून हो बीजेपी सरकाराक हो धडो शिकोवपाक प्रत्येक गोंयकार भायर सरतलो, जाणटो नेणटो बायलां ही सगळीं जी आसा ती एकवटान भायर सरतली आनी ह्या लोकसभेच्या निवडणुकीक आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक बरमतांनी आमकां निवडून हाडटली।
पळय आतां कशें आसा विधानसभेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कशी भितरले भितर खुबशीं सेटिंगांय जाता ती सेटिंगांक लागून आयज खंय ना तांकां दबाव आसतलो मात म्हाका खंयचोच दबाव ना आमी एकदां म्हणनासतना निवडून येला आमकां लोकांनी भितर धाडला गोंयकारांचे विशय आमच्या मतदारसंघाचे विशय प्रत्येक गोयच्या नागरिकांचो जो विशय आसा तो विधानसभेन मांडपाक आनी जे सामान्य गोंयकार आसा सामान्य गोंयकारांचो जो आयज हक्क मेळोवपाक जाय तो हक्क मेळना आमकां खूब दूख दिसता कित्याक प्रत्येक गांवांनी अशेंच चालू आसा आतां जशें मनोजान सांगलें गांवांनी उदक ना आनी आतां उदकाची जी परिस्थिती आसा ती बिकट जातली आतां तुमी पळयता आसतलें येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता मात फुडें जें कितें उदक कशें आमी जनरेट करतले उदक कशें दितले हें आजून पर्यंत कांय सरकारान सांगलें ना आनी हें फुडें वाडपाचें आसा तशेंच आतां हालींच तुमी पळयता आसतलो पेडण्याचो धारगळेचो दोन खांबा कडेन आमी घातलेले की ओवरब्रीज जावपाक जाल्लो हो जेन्ना दोनी हांवें जो विशय काडलो तेन्ना दोनी आमदार जे पेडण्या मतदारसंघ आनी मांद्रे मतदारसंघ ह्या दोनी आमदार उठोन शाणपण सांगलेले व्हडले उलोवंक लागले तुका लागना म्हणलेले तर हांव आनी एकदां सांगपाक सोदतां म्हाका लागता न्हू म्हाका प्रत्येक गोंयकार लागता आनी गोंयकारांची जी गांव आसा हे म्हाका लागता आनी हांव ह्या गांवचे विशय मांडटलो आतां तुमचें डबल इंजीन सरकार आसलें हे इलेक्शन जे लोकसभेचें इलेक्शन आसा हेच्या पयलू कित्याक लागून जावंक ना तुमकां जाय थंय तुमी करता आतां तुमी पळयता म्हापसा थंय कटींग चालू आसा हांगा पणजे मेर्शेक थंय कटींग चालू आसा जाय थंय तुमी आतां हांगा कितलेशे जाण मेले हालींच पासून एक मेजर एक्सिडेंट जालो थंय मेले पण इतले जाणांक एक्सिडेंट जावन मरता कोणाक मोडटा आनी कोण हॉस्पिटलान पावता हांकां तुमी सालवार करपाक लागून जें करपाक जाल्लें म्हटल्यार जें तुमी बेग्यांच्या बेग्यान हाडपाक जाल्लें प्रायोरिटीचेर करपाक जाल्लें तें आजून पर्यंत कित्याक जावंक ना आतां दोन वर्सां जालीं दोन वर्सां ह्या डबल इंजीन सरकार कितें करता हो एम पी कितें करता एम पीक दिसना एम पी इलेक्शनाच्या टायमारूच येता आनी हांगा मिटींग घेता लोकां फुड्यान पट्टे घालपाक येता आमकां जॉयन जालें म्हणून येता हांव मागता पेडणेकारांनी हांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा आयज समज आमी धडो शिकयना नाल्यार हे अशेंच आमकां पिवून खातले गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांचे धंदे उद्योग सगळे सोंपतले गोंयकारांक हांगासले सोडून गोंय सोडून वयचें पडटलें खंय वयतले गोंयकार गोंयकार वयतले खंय आयज पळय तुमी पळयता आसतले गोंयकार भुरग्यांक आयज कामां मेळना धंदे मेळना म्हूण खंय ना खंय दुसरे कडेन वयचें पडटा दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा दुसरे कंट्रीन वयचें पडटा बोटीर वयचें पडटा सो ही परिस्थिती जावपाक दिवं नाका आमकां आमचें गोंय जाय आमचे गोंयकार जाय आनी गोंयकारांची जी उदरगत आसा ही उदरगत म्हटल्यार आमची शेतां भाटां दोंगर हे दोंगर जी आसा काजी रानां जी आसा ही आमी राखपाक जाय आनी हितूनच्यान आमची उदरगत जावपाक शकता अशें न्हू आयज तुमी पळयता आसतले भायले येवन येवन आमचे जागे खायत आसा सोंपयता फुडें भुरग्यांक इल्लो एक स्क्वेअर मिटर पासून जागो मेळपाक ना एक स्क्वेअर मिटर पासून जागो घेतलो ना किंमत कितली जातली ही तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मोपा एअरपोर्ट जो येयल्लो आसा हो आयज कसो लोकांच्या सायडीचे जे एन्टायर जी विलेजीस आसा हेचे जागे कशे सोंपल्या हे प्रत्येक गोंयकारांक आनी पत्रकारांक तरी सामकेंच खबर आसतले की खंय खंय कशे बोर्ड मारलेले आसा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी हेच्या पयलू अशें कांयच नासले आयज खंय आमकां वचपाक मेळटाले भोंवपाक मेळटाले मात आतां फुडें घेटी घालतले आनी सगळे लोकांक भायर दवरतले सो प्रत्येक गोंयकारां कडेन एकूच मागणी करता की आयज आमी फुडें सरया आमकां तुमचो मदत लागतली सपोर्ट लागतलो जे करून आमी ही जी लोकसभा निवडणूक आसा ती निवडूंक पावतली आनी मनोज परब एक नेतो जो वावुरता गांवांनी वचून तेणे आयज जे क्रांती केल्ली आसा लोकांक जागृत केल्ले आसा आमच्या गोंयकारांक जागृत केल्ले आसा तेका खंय ना खंय आमकां तेको दिवपाक जाय आनी आमकां तेका पार्लिमेंटान धाडपाक जाय पळय तुमकां सांगपाक सोदता पुलिसांनी आजून पर्यंत तेची चार्जशीटूच करूंक ना कांयच करूंक ना कारण तुमकां खबर आसा पयलूचो जो आमदार आसलो पेडणेचो तेजो हात ह्या जी गाडी जळली तेजेर आसलो आनी तेका कितें आसा ते देवानूच शिकयल्लें आसा धडो जो आसा तो देवूच शिकयता आनी आमी घराणें त्याच भशेन घातलेले की धडो जो आसा तुमी शिकया म्हणून आनी हे फुडें जे जे वांटे घेतले कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान वयता देवाचो आशिर्वाद घेवन वयता आमी राखणदारांचो आशिर्वाद घेवन वयता आनी हेच देव आमकां राखता आनी हेच देव आमकां फुडें व्हरतले कितें फाटी फुडें समज आसा नाल्यार फाटी फुडें जाता आमचे पासून आयज कितलेशे क्रांतिकारी भाव हे सगळे येता हे एक रुपया पासून दिनासतना येता ते गोंयच्या मोगाक लागून येता ह्या मातयेच्या मोगाक लागून येता ह्या देवाच्या देणगेक लागून येता ही देवाची देण आमकां आसा आनी ही देण घेवन आमी फुडें वयतले आनी कोण अशे वांटेक येता अशें आमकां हांगा पेडण्यानूच न्हू आमकां सत्तरीनूच अशें खुबशे जाल्या खुबशे आमचेरूय केसी घातलेल्यो आसा आमच्या मनोजाचेर घातल्या बाकीच्या रेव्होल्युशनरीजांचेरूय घातलेले आसा सो हे जे आसा ते देव पळयता आनी देव पळयतलो
कोणी वाटे घेता तांकां देव सारको दोडो शिकयतलो. विरोज बाब भंडारी समाजाचो एक आमदार आनी हालींच हरवाळे देवस्थान जे आसा जे भंडारी समाजा कडेन थंय जे वाद जाला तो वाद कोणी पॉलिटिकल स्टंट हो दिसता आतां मुद्दम घडोवन हाडलेलो वाद आहा. पळय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज पॉलिटिकल खरें म्हणल्यार असले देवस्थान जितून इनवॉल्व जावपाक जायना आनी इनवॉल्वमेंट जे आसा हे तुमी पळयलां आसतले प्रेस कॉन्फरन्स कशें इनवॉल्वमेंट कोणा कोणाचें आसा हें तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलेलें आसा. तेज्या बाबतीन हांवूय चड सांगपाक शकना कित्याक हांव पदाधिकारी न्हू देवस्थानाचो. हांव थंय वयता देवाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून आनी जे जे देवस्थान आमी सगळ्या गोंयभरांतले सगळे देवस्थान आमी आशिर्वाद घेवपाक वयता. सगळे देव जे आसा तेंचो आशिर्वाद आमच्या आमचेर आसा आनी तोच आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वयतले. पळय हेजेर हांव एक रिप्लाय करपाक सोदता. हें कशें हांव बीजेपीन हेच्या पयलीं रिलीजना मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न केलो. आतां बहुजन समाजाक फोडपाचो प्रयत्न चालू आसा. बहुजन समाजाक पयलीं तेंच्यांनी भिकेक लायिल्ले आसा. मायनींग बंद करून तेंच्यांनी भिकेक लायले. मोपा एअरपोर्ट हाडून तेंच्यांनी भिकेक लायले. लोकांची शेतां जमनी एक्वायर करून तेंच्यांनी भिकेक लायले. आतां बहुजन समाजाक सारकोच काबार करपाक तेंच्यांनी देवळांनी एंट्री केल्ली आसा. देवळांनी लोकांचे झगड्यो लावप, गोंयकारांचे झगड्यो लावप आनी फुडें आपलें राजकारण करप हे बीजेपीची स्टायल जाल्लेली आसा. ह्या बीजेपीक जर आमी धडो शिकयना जाल्यार ही बीजेपी आमच्या भितर अशी फूट घालतली की आमी एकामेकाक गोंयकार एकामेकाचें तोंड सुद्दां पळोवपाचें ना. एकामेकाक तुच्छ लेखतले, एकामेकाक हेट करपाक लागतले. सो हें राजकारण लोकांनी वळखपाक जाय आनी ह्या बीजेपीक धडो शिकोवन तेंकां घरा बसोवपाक जाय. जे बीजेपी आपणाक इतले बलवान समजता, जे बीजेपी आपूण जगांतली सगळ्यांत व्हडली पार्टी समजता, आयज ते बीजेपीक जर गांवां गांवांत जर आमी वचून पळयत जाल्यार जे गाळयो पडटा लोकांचे, जे शाप पडटा हे सगळे तेंकां लागतले. आमी देवा कडेन जेन्ना वयता आमी देवा कडेन इतलेंच मागता की ही बीजेपी जी स्वताक हिंदुत्ववादी पार्टी म्हणटा, ज्या काँग्रेसच्या लिडरांनी महालक्ष्मी कडेन वचून शपथ घेवन देवीक फटयली, म्हणजे आमच्या हिंदू समाजाचो सगळ्यांचो आमचे जे सेंटिमेंट्स असले लोकांचे ते हट केले, एका देवी कडेन वचून फटींग शपथ घेवन ते जे पार्टी चेंज केली त्या फटींग मनशांक जेंकां हिंदू संस्कृतीची नाल हिंदू देवाची तशेंच क्रिस्तांवांचे आमचो जो खुरीस आसलो फुलांचो खुरीस तेकाय तेंच्यांनी हें केलें. पूण आमी हांगा हिंदूंचेच उलोवया कित्याक बीजेपी हिंदुत्ववादी पार्टी म्हणटा जाल्यार ही देवाक फटोवपी महालक्ष्मी कडेन फटींगपणां करपी मनशांक आयज वांगडा घेवन हेंगेन घेवन ते आयज नाचतात. ह्या बीजेपीची लायकी हांगाच कळटा की हे खंयच्या लेवलाचेर ते पावता ते आनी आयज ते देवळांनी भोंवतात. देवळांनी इतल्याक लागून भोंवता ते जे पाप केला तेजे प्रायश्चित तेंकां करपाक ते सोदतात. पूण देव इतलो मूर्ख ना. देव सगळें पळयतात. जे आमचे राखणदार आसा हे सगळें पळयता. गोंयच्या जमनींचेर गोंयच्या डोंगरांचेर ज्या जाग्याचे आमचे राखणदार वसलेले आहा, जे आमचे शिमेकार आसा आयज तेंचेर तेंच्यांनी हात घातलेलो आसा आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा की ह्या फावटी गोंयचे राखणदार आसा गोंयचे देवी देवता आसा हे सगळे ह्या बीजेपीक धडो शिकयतले आनी हांकां जाग्यार बसयतले. थँक्यू.